नमस्कार, पळोवया अपडेट खबरो. फाटभूंय पळयनासतना, पुलिशेक कळयनासतना घरां भाड्यान दिवपी घरकारां आड पुलिसांची आतां मोहीम. पर्रीकार म्हणटा 2017 मेरेन गोंयांतूच, दिल्लीचो विचार पसून ना. ही पावणेत 17 कटकटी सरकाराक पेलवाना. मुख्यमंत्री पर्रीकार म्हणटा सुप्रीम कोर्टा कडच्यान सरकार करून घेतलो वेगळी पद्दत. कावऱ्यां करतले मिनाचें फेर सर्वेक्षण. माध्यम धोरणाची अधिसुचोवणी फुडल्या 8-10 दिसां भितर काडपाचो सरकाराचो विचार. सुप्रीम कोर्टाचे कर्नाटक निकाला उपरांत शिक्षण खातें घेता कायदेशीर सल्लो. सोळा मायाक लोकसभेचो गोंय आनी देशभरांतलो निकाल प्रुडंटाचेर लायव्ह. वेबसायटीचेरूय प्रुडंट लायव्ह. उत्तर, दक्षिण गोंय आनी दिल्ली सावन प्रुडंटाचे ग्रावंड झिरो रिपोर्ट. खबरो विस्तारान. भाड्याक रावतल्यांची फाटभूंय पळयनासतना, पुलिशेक कळयनासतना घरां भाड्यान दिवपी घरकारां आड पुलीस मोहीम उगडपाचे आसात. मुख्यमंत्री पर्रीकारान मिडियाक हें उलोवन दाखयलां. नेसाय स्फोट प्रकरणाचेर तो मिडिया कडेन उलयतालो. बीजेपीचें सरकार आयल्यार पर्रीकाराक दिल्ली व्हरतात म्हूण रिपोर्ट येवंक लागल्यात. पर्रीकार म्हणटा ताचे तकलेंत तसलो विचार सुद्दां ना. 2017 मेरेन तो गोंयच्यान हालचो ना. सत्य सांगता, हांव दिल्लीक बिल्लीक काय वचना. म्हाका लोकांनी, गोंयच्या लोकांनी 5 वर्सां निवडलो. So I feel that my duty is towards Goa at least up to 2017. अजून पर्यंत संघान केन्नाच म्हाका कितेंच सांगूं ना. तुमी अध्यक्षपदाचें हें जाल्यार म्हाका संघान कांयच सांगूं नासलें. कोणें म्हाका वेळ उलोवन ना सुद्दां विशयाचेर. प्रेसांच्यानूच कितें म्हणटा तें, अशी आळमी कशी वयर सरता. आयजूय म्हजे कडेन कोणूच उलोवन ना. पार्टींतलोय उलोवन ना, संघांतलोय उलोवन ना, वयल्यांच्यान उलोवन ना, सकयल्यांच्यान उलोवन ना. कोणें म्हाका कांयच सांगूं ना. So why should I assume that my name is, I am not even MP. If I was MP I could have understood. सरकारान नेसाय स्फोट प्रकरणाची खर दखल घेतल्या. स्फोटांत घुसपल्ल्या सगळ्यांक पोलीस सोदून काडटले. बॉम्ब करपी सोंपिल्लो पपलू मुलगुंडाची फाटभूंय पळयनासतना तांकां रूम भाड्यान दिवपी घरकाराची पुलीस चवकशी करतले म्हूण पर्रीकारान उलोवन दाखयलां. ते सगळें आमी कंप्लीट ताजें उस्तून काडपाक सुरू केलां त्या मनशाचें. पूण एकूच डेड जाल्ल्यान, एकूच डेड जाल्ल्यान त्रास जावचे ना मातशें. एकूच मेलो न्ही, कित्याक त्रास जातलो? कित्याक ताका सप्लाय कोण करतालो तो सोदून काडटा, तो कोणाक विकतालो ते सोदून काडटा, तांकां सगळ्यांचेर केस घालता पळय. आनी कोणें ताका घरान दवरला पळय तिजेरूय केस जावंक जाय. बरें, तांकां खबर आसा, the concern person know that this man was going at night time and coming back early morning every day. परत परत आमी बॉम्ब मारता ते कितें फकणां तर. लोकांक आतांय सांगता, आतां सांगून सांगून जालें, आतां आमी now we will start taking action after June July next season. There will be action if you keep unknown person with your. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर लौकीक शिलकार आनी ओमकार फळारी. ही पावणी करपाक 17 कटकटी. हें पेलवाना जाल्ल्यान सरकार सुप्रीम कोर्टा कडच्यान वेगळी पद्दत करून घेतलो. मुख्यमंत्री पर्रीकार मिडिया कडेन हें उलोवन दाखयतालो. कावऱ्यां आनीक मीन आसा जाल्यार पळोवंक सोमारा परत सर्वे करतले. मात मिनाचे येरादारीची सद्याची पद्दत पळयल्यार मीन चोरप शक्य ना असो दावोय पर्रीकारान केला. कावऱ्या खणी वयले मीन येरादारीचेर नजर दवरूंक थळाव्यांक नेमपाची तयारी मुख्यमंत्र्यान कावरेकारा कडेन उलयतना दाखयली. गोंय सरकारान मिनाची ई पावणी केल्ल्यान मिनाची येरादारी करप आनी हेर सगळ्यो गजाली सरकाराक पळोवच्यो पडटात. सरकाराक हें जमचें ना अशें कोर्टाक सांगपाचें सरकारान थारायलां. कोर्टाक आमी एक सांगूंक सोदता, e auction is not a job of the government in Goan circumstances because there are too many things involved, too many variables. गांव थंयचो, ट्रान्सपोर्टेशन, मागीर तुजें तें जेटी, मागीर हें दिवप, फक्त सर्टिफिकेट दिवप वेगळें आनी to become a owner you also owe responsibility. Government is not good for business. म्हाका पडतो पडटा मरे प्रत्येकातून. मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकार बुधवारा कावरेच्या लोकांक परत मेळ्ळो. नव्या सिस्टमीक लागून मिनाची चोरी जावप शक्य ना ही गजाल तांणी लोकांक समजावन सांगली. फुडल्या मंगळारा तो कावरेच्या लोकांक परत मेळटलो. They can put their supervisory staff. I will pay them also if required. And I have assured them there will be no hanky panky. Secondly, we will do the survey on Monday for some extra material is there. Now we have to check up whether that material is dumped or it is within the lease, because if it is outside the lease, it is dumped. If it is within lease, then we'll have to record it. Ultimately, that also belongs to government. And because of the system, we showed them the system is live. You can see it, they can see it, she can see it, anyone can see the system live on the record. You don't have to go to the site also to see the system. So there cannot be any theft with that kind of system. Still, if they want, they can put security. And I have called them on Monday for doing the survey there, and Tuesday for all these other solutions. I think it is more of a tussle between the two groups rather than actual red flag. If a transporter is caught in illegality earlier and has been punished or at least something has done, then only you can say. Otherwise, if every truck I start identifying as a, then it will be impossible. Lokayukta आनी माहिती आयुक्त नेमपाचें काम रोखडेच करतले अशें मुख्यमंत्री पर्रीकारान सांगलें. लोकायुक्ताचोय चालू करून because about 10 जजीस are retiring this days, have retired or दोन्ही घेतले बरोबर ना. I am not taking उपलब्ध. लोकायुक्तूच जाग्यार पडटा म्हणून नाका शिवर जाता ते. एस कमिशनर ते स्टेट कमिशनर केन्ना डिक्लेअर करतले? एसआयसी फुडल्या कॅबिनेटाक करता, चुकून उरल्या ते कॅबिनेटाक. प्रुडंटा खातीर महेश गाडी आनी तुळशीदास च्यारी. पणजेच्या पुलिसांनी मोटरसायकली आनी स्कुटरी चोरतल्यांचें रॅकेट फोडलां. दोगां चोरां सयत 13 स्कुटरी आनी मोटरसायकली जप्त केल्यात. शॉकात करपा सारकी गजाल म्हळ्यार अटक केल्यात त्या दोगां चोरां मदीं एकलो पुलीस. पुलीस हेडक्वॉर्टर्सांतलो LDC विशाल सावंत पयलीं सावनूच निलंबीत आशिल्लो. आतां तो गाडयो चोरता. चोरयेच्यो आनिकूय गाडयो मेळपाची शक्यताय पुलिसूय उक्तायतात. मोटरसायकली आनी स्कुटरी चोरपी एक मोठें रॅकेट पणजेच्या पुलिसांनी उक्ताडार हाडलें. पुलिसांनी पुलीस हेडक्वॉर्टरांतलो LDC पर्वरेचो विशाल सावंत आनी मूळ बेळगांवच्या प्रतीक चिचोणेकाराक अटक केल्या. विशाल सावंताक पुलिशेंतल्यान पयलींच निलंबीत केल्लो. पणजे पर्वरे आनी भोंवतणच्या वाठारांतल्यान ते मोटरसायकली चोरताले. पुलिसांनी बुधवारा दनपार मेरेन 13 मोटरसायकली जप्त केल्यात. Last night we have arrested 2 persons. दोगां जाणांक धरले. एकल्याचें नांव विशाल सुगन सावंत, हो पर्वरी रावता, आनी दुसरो प्रतीक राजन चिंचेलकर, हो नेटीव ऑफ बेलगांव, सद्याक तो पर्वरीन शिंकता. सो हांकां दोगांकी धरल्या आनी ते कडच्यान आमी काल राती 13 मोटरसायकल्स स्कुटर्स एटॅच केल्या. आनी मोबायल आनी मोटरसायकल मेळपाक चान्सीस आसा. प्रुडंटा खातीर चेतन गवस. आतां घेवया एक वेवसायीक विसव.